ते पयलीं कोंकणीन घेता. तुजें नांव कितें? जानकी रामचंद्र सावंत. खंयसून येता? उजगांवसून. कितें प्रॉब्लेम तुका? मायग्रेन. मायग्रेनचे कितकी वर्सां जाली मायग्रेन प्रॉब्लेम? 30 वर्सां जाली. 30 वर्सां जाली. कितें एक्झॅक्टली त्रास कितें जाताले, कशे हाल काडटाली ते लोकांक सांगूं शकता तूं? हय. पयलीं कितें जातालें, 2-3 म्हयन्याभर 3 दिसा उसाळटाली तकली आनी उलटी येयनासली आनी उदक घेतालें हांव. उदक घेतली काय उलटी येताली. मातशें बरें दिसता म्हटल्यार दिसनासली. गुळी घेतालें हांव. तरी पूण गुळयेन थाराना. म्हणजे म्हयन्याक 30 गुळयो जातालेच ते. 30 गुळयो घेवच्यो पडटाल्यो? हय. भुरग्यांक सांगनासलें घेवं नाका म्हणटाली बियान. पूण हांव फसोन तांकां घेतालें. थारच जायना. मागीर आस्ते आस्ते दुसरो म्हयनो येता म्हणून तशें बरें तेंच 2 दिसांनी अशें चालूच तें. आनी आतां चडूच जालें दोतोर. कंटिन्युअसच जाता? आतां चड जाता 2-2 दिसांनी, 4-4 दिसांनी अशें. हेडेक म्हणजे लोकांक सांगूं शकता. थोड्यांक हेडेक म्हणजे कितें जाता त्रास ते खबर नासता. एक्चुअल हाल कितें जाता तुजे हेडेक जाता? म्हाजे हाल, म्हाका उजवड नाका, भुरगीं उलयता ती नाका, जेवण नाका, उदक नाका, कितेंच नाका. आनी काळो बियो घेतालो? काळो उलटून काळो घेतालो दोळ्या कडेन. उजवड नाका, फॅन नाका, वारो नाका, कोण येयल्लो नाका, उलयल्लो नाका. अशे तरेन हाल गोवान म्हाज्या काडले. कितले दोतोर गेले खंय व्हरोन कितेंच जायना. कांटाळो. भुरगीं सुद्दां बेजार. खंय उपाय केले तुवें? खंय म्हण सांगूं शकना. बेळगांवचे मेरेन केले. सांगूं शकना खंय गेले. सांगता ते वचून आयले? सांगता ते वचून हाडले. आयुर्वेदीक केले, प्रायवेट केले, खंय सांगूना जावं. इंजेक्शनां सुद्दां घेतली 2. म्हणजे तितक्या पुरती 2 दीस थांबले. गुळी घेतली ना. परती गुळी घेता. दिसाक 2-3 गुळी अशी चालूच म्हाजी. तर ना म्हणून तर ते एमशी जाली. तळमळे सारके. उदक ना काय ना. लिंबू घासताले. कोण सांगता म्हणून लिंबू घासताले. लिंबू नाही थाराना काय ना. उदक घेवन तळमळ. खंय तरी जीव नाका म्हाका, मरता म्हणटा ना. तरी पण थाराना. चालू 8-8 दिसा चालू सामके. आतां तर कंटिन्यू चालू. आनी लास्टाक म्हाका हें कळ्ळें. पेपर येयलो ना कोणा कडचे. वाचले आनी हांगा ते पेपरार ते डॉक्टर कृपाली भगतान घालिल्ले ते? हय. आपले मायग्रेन बरी जाली तेनी गोवन वाचले. आनी आतां हांगा तरी तुका सगळो उपाय म्हाजो सोंपलो. हांगा तरी व्हरता. डिलिव्हरी सुद्दां जाताना सुद्दां तकली उसाळटली. बोबो मरो काय उरो. भुरगें नाका म्हाका, हें नाका तें नाका. खूब रडटालें. अशें भुरग्यांक जेवण ना, खाण ना. आनी कामां वचून येयलो, नायटी वचून येयलो घोव म्हाजो. कितें गो सद्दां तुजें अशें. खंय तरी व्हरो तुका. कितले पयशे तुका सोंपयले पावना तुका. कितले वखद केले, कितली इंजेक्शनां मारली. खंय तरी व्हरो तुका अशें म्हणून सांगता. ना म्हटलें म्हाका कितें तरी वखद द्या. म्हाका म्हटलें सोंसूंक जायना. कितले उपाय केले सोंसूंक जायना. म्हाका संवसारान नाका म्हटलें. कशें जायना म्हणटा. लास्ट तुका खंय तरी व्हरो. खंय म्हण तशें एक पेपर मेळ्ळो. पेपरा वाचले. हे वखद म्हटलें करता म्हणलें. हां म्हटलें. तर लास्ट ह्या दोतोरा कडेन येता. आनी म्हटलें येना म्हाका भुरगीं नाका आनी संवसारय नाका. अशें करून हांगा येयला. रडत दीस काडले? अशें रडोन दीस काडले. भरपूर दीस. आतां 30 वर्सां गेलीं. कितेंच म्हाका चडशें जेवण खाण ना दोतोर. फक्त तकली उसाळ्ळी. च्या ना, उदक ना, काय ना. भितूतच. कोण येयल्लो नाका, काय नाका. फक्त रडोन दीस काडले. कितें तरी द्या म्हाका जल्म दिलो. कोणच ना. फक्त घोवान आनी भुरग्यान काडले दीस. इस्कोलासून येयले तांकां जेवण ना. आनी खसून येयले तांकां चपाती ना, खांक नाका, कितेंच ना. असले तरेन दीस काडले हांवें. आनी आतां मातसो गुण येयलो म्हाका दोतोर. हांगा आयल्या पासून आतां बरें आहा? आतां मातशें बरें आसा हांव. कारण लोकांक दिसता सुयो लावन कितें जाता. प्रत्यक्षान जो अनुभव घेता ताका कळटा. आतां तुका हांगा आयल्या पासून गुळयो घेतल्या आतां तुवें? ना. ते तुवें सांगलेलें न्हू दोतोर घेवचीच पडटली चड वर्साची म्हणून. तशें 1-2-4 गुळयो पयल्या हेका दुसऱ्या हेका घेतले ना न्हू. पयल्या हेका मातशें 1-2-4 टोटल म्हयन्या हय. म्हणजे दिसाक ते 3दा घेताले ते म्हयन्यान 1-2-3दा घेतले? हय. म्हयन्यान घेताले ते अशें जालें. आनी आतां हांवें ह्या म्हयन्यान अजून घेवंक ना. काल तुका सांगलें न्हू तुमकां उसाळटा म्हणून तुमी सुय लायले. मातशें कमी येयली.
अशें म्हणून आसा कमी. म्हाका एक अशें खूब त्रास जाले दोतोर जीव नाका आनी सामके हाल म्हणजे जावन गेले. आता इतके 30 वर्सां हाल काडटकूच जेन्ना आता तुका हांगा सूख मेळ्ळें आनी बरें दिसलें तेन्ना तुजें कितें म्हणणें आहा लोकांक? कितें म्हणणें आतां लोकांक हांव सांगता, लोक तरी म्हणटा तूं कित्याक वयता, जाता बरें. हांवें म्हटलें हांव जाता बरें, म्हाका दिसलो विस्वास दिसलो, म्हटलें हांव जाता बरें म्हणून हांव वयता म्हटलें. खूश आहा न्ही तूं आतां? खूश आसा. ओके बरें. आनी म्हाजी भुरगीं सुद्दां म्हणटा मम्मी आमची रडटाली, घोव सुद्दां म्हणटा रडटाले ते कितले, आतां बरें दिसलें मातशें तोंड बी तशें. आनी म्हणटा आतां चल तूं वयता मगे चल. आनी सांगलां मगे तुका ट्रिटमेंट चल म्हटलें. कितें करुया गो बाय म्हटलें. ते चल म्हणूंक लागली. तूं बरी जाता बरी दिसता म्हणून. आतां तुमचे त्रास खूब काडले तुवें न्हू, आतां तूं रडा आसलें आतां मातशें कमी जालें म्हणटा. म्हटलें अशें म्हणून सांगलें. ओके खंयच्या दोतोर म्हूण सांगूं शकना हांव. दोतोर इतकी 30 वर्सां केल्या ते खंय दोतोरागेर चल. कितें तिखट खावंक नाका, आंबट खावं नाका, नुस्तें खावं नाका, कितें तेलाचें खावं नाका, अशें करून करून 30 वर्सां काडली. कितें पोटान म्हाजें अन्न अशें ना आनी हाल जालें. तरी दूख म्हाजी चालूच आसली. गुळी घेतली तितक्या पुरती, उलटून उटकून तितक्या पुरती बरें दिसतालें. परत दुसरे दिसा तिसरे दिसा गुळी घेतली. भुरगीं म्हणटालीं नाका गुळी घेवं, कितें जायत घे तुका, कितें जायत घे, आमी मगे आहा तुका, आमी मगे तुका आहा, कित्याक गुळी घेता. अगो म्हाका सोसूंक जायना करूं कितें, फसून फसून गुळये घेतालें हांव तांकां सांगिनाशिल्लें. तांकां सांगनासलें, घोवाकाय सांगिनासलें. फार्मास लागीं आसली न्हू उजगांव लागीं आसलें. हांव वचून फसून फसून गुळये हाडटालें. चोरया वचून हाडप कित्याक ती म्हाका घेवंक दिनासलें कितें जिवाक जाय म्हणून. आनी म्हाका अशें कोणच नासलें कित्याक म्हाजी आई ना, बाबा ना, कोण ना. त्रास काडपी फक्त घोव आनी भुरगीं. खूब हाल काडले. इतके लोक हाल काडले तरी तुमकां इतकी वर्सां खबर ना आमचे? खबर नासलें दोतोर. तुमी रावता खंय? हांवें मुजगांव रावता. तुमकां आमच्या सेंटराचें केन्ना कोणेच सांगूं ना? ना, खूब त्रास काडले. लोक म्हणटाले कसली तरी तुजी तकली दुखता गे सदां उठून. हांव एकदां सांगत ना तांकां कसली दुखता काय म्हणून. तकली उसळ्ळी वगीर मान धाका मानी रावप. कितें घे भाशणाना तकली दुखता सांगूंकच दर दिसा. कित्याक लोक म्हण चर्चा करता कसली तकली तुजी दिसता. डेली कशें डेली कसली गे तुजी तकली दुखता काय म्हणून हांव वगीर राव धाकली आनी वगीर रावलें. भुरगीं येयली कितें मम्मी हारोंक ना गे तकली. ना रे बाबा म्हाका आनी एक गुळी दी. तेंच्यांनी ना म्हटलें काय रडत रडत फार्मासीन वचप आनी गुळी हाडप. गुळी हाडप आनी म्हाका ती घेवप. भायर मातशें बरें दिसलें का तितकें म्हणसर मातसो कुकर लाव. मागीर परत ते एक दीस गेलो का तिसरो दीस येयलो परत चालू जालें. आगे आमी इस्कॉलाक वयता मागीर बाबा म्हाज्या कडेन बाय म्हाजे कडेन जायना तुमी करा हा अशें म्हण सांगतालें हांव. तुमी कितें करा कितें तरी घे आनी तुमी चल. म्हाका मागीर बरें दिसलें जाल्यार हांव करून दवरता तुमकां. ती गेली का वाटल्यान हांवें 2 गुळये घेवपाचे. एका कशें 2 कितें जाता तें जावं न्ही म्हणा. पूण घोव कामाक वता पूण दिसाक 4-5 फोन करतालो म्हाका कशें आहा गो कशें आहा. कारण कितें कामाक वचून रावंक जायनासलें ताका. रावपाक जाय नासलें. अगो म्हाका लीव दिना तुका दोतोरागेर घेवन गेल्लें वयर घेवन गेल्लें आनीक आणकी 2 दिसांनी घेवन गेलें. चालू मगो लीव दिना. कामा वयलो काडले पयशे मेळचे ना अशें म्हण करून करून म्हाका सांगतालो. हांव चलून चलून खूब गुळये घेतले दोतोर. आनी आतां म्हाका बरें दिसलें हांगा येवन. ते सांगपाचें तुजे वचनाचेर कितके लोक हाल काडटात. दोतोर तांकां खरें दिसना. कितलें हांव सांगता कितें सांगता तुका म्हणटा पूण तांकां तें जावंक जाय. कशें हांव म्हणना जावंक जाय अशें म्हणना दोतोर. जाता ताका कळटा. जाता ताका कळटा. आमी आतां मायग्रेन ट्रिटमेंट करता तेन्ना लोक आमची फकाणां मारताले. तकली दुखता तेच्यांनी उपाय कित्याक करूंक जाय, पयशे कित्याक इतके मोडूंक जाय, तकलेचेर आनी उपाय कित्याक करूंक जाय, तकली दुखता ताका म्हणून कितें ट्रिटमेंट एक्युपंक्चर करपाची गरज आसता त्या वखदांनी जायना अशें तशें फक्त फकाणां आनी धजा मारीत गेले. प्रत्यक्षान जाता तेन्ना ताका कळटा गुळी घेवप म्हणजे कितें हाल
आनी गुळी घेवन दीस रात गुळयो घेत रावप. एकटो आतां भितर येता तो म्हणटा 16 गुळयो घेतालो दिसाक. म्हणजे इतक्यो चोरयां घेतालो, ताका अल्सर जाले, घावे पडले, ऑपरेशनां करची पडली. पण तकली तर सांगू जाय कितें करूं काय म्हणटा तो, नाल्यार मरण तरी जाय. आनी फक्त उलटी उलटी हांगा दुखाप उलटी येवन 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 सामके भगभग पोटांत म्हाज्या अन्ना म्हाका उलटी येवन येवन ते दुखाप आनी हांगा दुखाप म्हणटा. म्हाका आतां कितें जाता पूण भुरग्यांक बी सांगप ना कित्याक भेटली. इनी गुळये कितें तरी घेतले कितें तरी जिवाक म्हणटनी म्हणून हांव सांगनासलें. हांगा ते दुखा फक्त उलटी करून करून दीस रात गुळयांनी राव फक्त आनी काय ना. खूब तरेन त्रास काडले. आज तुका ह्या त्रासांसून ह्या सेंटरान येवन एक मुक्ती मेळ्ळी कशी दिसली. आता तुजे सगळे हाल पयशी आता आयकले म्हाका सुद्दां रडूंक येता. खूब दोतोर हाल केल्ले. सगळ्या भुरगीं म्हटलं म्हाका अशें तांकां दूध घालपाक जाय नासलें करून अशें शेंगार घेवंक येनासलें. तांकां कोण नासलो बरोबर दोतोर हाल सामके. तितक्या पुरती कोणाक येयलो गेलो जाल्यार कोणच ना बरोबर. केन्नाचे केन्ना चालूच ती तकली चालूच ती लोकांची मात धाजा करून घेवपाची. कितें सांगतलो कोणाक. This patient was having so severe migraine headache. The patient name is Janki and she is coming from Usgaon. She was having severe migraine headache problem. We have seen her full story, how she was crying with the pain, and she was telling her story from last 30 years, how she was taking the tablets per day 2 times, 3 times migrainal tablets, and still she was having headache, vomiting continuously, so that she is getting chest pain. She was not telling others also at home because they were not allowing her to take the tablet. So she was going to the pharmacy and taking the tablet without telling anybody because the tablets were very harmful. So she tried lot. She is going with such a hard life and such a difficult situation, and with that she was not able to cook the food, not able to help the family, and regularly keeping her inside one room and crying with the pain and taking lot of tablets. After one day she read about Dr. Krupali Bhagat's article about migraine, and she came to the hospital, our hospital, and started the treatment. From that day till today she has not taken any tablet. In between she has taken around 1 or 2 or 3 tablets just in between, because I said you should not stop immediately because she is addicted for 30 years this tablet, and now she is so happy that she don't have any attacks for last कितके महिन्याले तू आता आयलांगा आता 30 सोपारी तो फाले 3 months. For last 3 months she don't have any headache, where she was having regular headache and regular having lot of tablets, and now she is without tablet and she is so happy that now their family also happy that she is getting relieved from this problem. तुझे हांव तुझे इंग्लिशीन सांगल्या, तू कितें सांगल्या ते ओके. तू आता हॅपी आसा मगे. आता लोकांक सांग हे हाल कशें जाता आनी हांगा हितून कशें बरें जाता हे तुमी सांगपाक जाय लोकांक. ओके बरें, थँक्यू व्हेरी मच. जानकी रामचंद्र सावंत. कुठून येतेस? मी कुठून उजगवून येते. काय प्रॉब्लेम होता तुला? मला मायग्रेन एक साइड उसळत, अर्ध शिचळीचा उसळत होती. किती वर्षे? 30 वर्षे. 30 वर्ष उसळत होती आणि खूप त्रास होता. नाही सांगू शकत. खाली आम्ही आता कशी आहात तू? आता बरे आहा. काहीच प्रॉब्लेम काय प्रॉब्लेम ना. खुश आहात तू? खुश आसा. ओके. कित्याक लोकांक आता दिसता मायग्रेनाक कितें उपाय आहा, पण तू मायग्रेनाचे हे आमच्याकडे येऊन 30 वर्षाच्या दुयेंसा पासून मुक्तता मेळ्ळी तुका. आता खुश आहा न्ही? ओके बरें. बरें देव बरें कर.